हॅलो गोंयकारां, गोंय जमनीचो वालोर ह्या व्हिडिओ सिरिजाचो एक भाग. आमची जमीन आमकां शक्ती दिता. आमची जमीन आमकां शक्ती दिता. जेन्ना आमी आमची जमीन आमचो गांव राखपाक लागून आमी जेन्ना झगडटात, तेन्ना आमी फक्त आमची जमीनूच राखपाक झगडना. तेजेर आमचें अस्तित्व आसता, आमची संस्कृती आसता, आमचे सगळे शेता भाटाची सगळे तरेची उदकाची सगळे तरेची समृद्धी आसता, आमची देव देवस्पणां आसा. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा, आमचें सगळ्यांचें अस्तित्व आसा. हें प्रत्येकान समजोवपाक जाय. आनी ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो आमच्या पुर्वजां पासून आसा, पुर्वजांनी तयार केल्ली आसा, कितके पिळग्यां पासून आसा. आमी हे जमनीर बेश्टे रावनात. आमी हे जमनीर रावता आसतना हांगसर शेतां भाटां हो सैमूय आमी सांबाळटा. शेतां भाटांत आमी समृद्धी हाडटात, आमी सैम सांबाळटात. आनी बरोबर ही जमीन देवा धर्माची आसा ह्या विश्वासान आमी हांगसर देव धर्म सगळो करता, देव देवस्पणां करता. आनी सगळे जमनीन सगळे गोंयभर पळयत जाल्यार सगळ्याक देव धर्म आसा. म्हळ्यार ही देवभुमी अशें आमी मानतात. आमच्या शेतांनी आसूं, भाटांनी आसूं, दोंगरांनी आसूं, देवा शिवाय एक्कय जागा ना. ही आमची भावना. आनी असली आमचे हे जमनीचेर जेन्ना कोण उदरगतीच्या नांवार आमचे हे गांव काबार करपाक सोदता आनी तेजो विरोध करून जे कोण आमी मुखार येतात, तेन्ना आमकां सांगात करपाक ही आमची जमीन आसता. आनी आमची जमीन आसता जेन्ना आमी म्हणटात पळय न्हू, ही जमीन बेश्टी आसना. हे जमनीर आमचे पुर्वज आसा, आमची राखणदार आसा, आमची देव देवस्पणां आसा, जे कितके आमच्या पुर्वजां पासून आसा, कितके जनरेशनां पासून आसा. ती आमकां शक्ती दिता, ती आमचे भितर संचारतात, ती आमच्या आंगान भरतात. जो आमच्या विरोधान कोण तरी येता आमकां काबार करपाक, आमचे गांव हिसकावपाक, तेजे विरोधान जरी आमी गांवकार सगळे एकठांय रावत जाल्यार आमचे भितर 10 मनशांचो पावर आसता. तेज्या लागून मायज म्हणल्यार जाता. आमी आमच्या जाग्यार ठाम रावले आमकां कोण हालोवपाक शकना. कारण हे जमनीचो फोर्स जो आसा तो आमचे भितर धांवता. हें समजोवपाक जाय. आमी भावनेन आसा, हे जमनीचे भावनेन आसा. हे जमनीचे हांगसरले देव देवस्पणाचे आमच्या पुर्वजांचे आमी भावनेन आसा. ही भावनेची शक्ती आसा. किंवां खरें कितें आसा, आमी मनीस चडांत 70-80 चडांत चड 100 वर्सांचे मनीस. आमचे असले मनीस येयले गेले कितके, पूण आमची देव देवस्पणां जी आमच्या पुर्वजांनी केल्ली, आमचे राखणदार हे सगळे आमचे देव त्या जाग्यार बसलेले आसा. ही आमची भावना आसा. आनी हे भावनेन सुद्दां खरी देव आसा, ही भावना आमची बेश्टी ना, हे देव आसा हांगा. आनी तेजो अनुभव आमच्या पुर्वजांनी किंवां आमच्या लोकांनी हो जायतो फावटी घेतलेलो आसा. म्हणून तेजेर विश्वास दवरून आमी आमच्या हक्काक लागून, आमचे अस्तित्वाक लागून जेन्ना झगडटात, तेन्ना तो देव सदांच आमचे भितर आसता. आमी भिवपाची गरज ना. आमी आमची सगळी देव देवस्पणां, आमची संस्कृती, आमच्यो ज्यो पद्दती आसा, ज्यो कुटुंबाच्यो, गांवपणाच्यो, देव देवस्पणाच्यो, ह्यो सगळ्यो आमी शिकपाक जाय. आमची नातीं जी आसा ती बांदलेली आसा, ती आमी सगळी आमकां समजोवपाक जाय. आमी गोंयकार कशे आसा, आमी कुटुंबान बांदलेले आसा, गांवपणान बांदलेले आसा, आनी खूब भशेन आमी बांदलेले आसा. ही ज्यो गांठी आमच्यो मारून दवरल्या जाणट्यांनी, ह्यो ज्यो आयज आमी विसरता, तेंचो आमी समज सारको घेवपाक जाय. जाल्यार आमचे इतके घट कोण ना हें समजयात. देव बरें.